मायमोगाचो येवकार हांव मनीषा जाधव. सुरेपळाच्यो हेडलायन्स. गोंयभर रस्त्यार फोंडकुलाच फोंडकुला. सरकाराच्या उण्या दर्जाच्या कामांचो पर्दाफाश. पर्वरी फोंडकुलांचो रस्तो जाला हायलायट. मयेच्या लोकांक रोरो फेरीबोटीची आडमेळी. चोडणा फेरीचे घेतात भाडे. दिवाडे येवपी नवी फेरी मेळटली फुकट. जाल्यार चोडणा कित्याक अन्याय लोक मागतात जाप. सप्तकाच्या शेवटाक पावसाचो नेट चालूच. 9 जुलै मेरेन येल्लो अलर्ट लागू. कांय सुवातांनी घोग्यांनी पावस. वादळी वारे घोळपाची शक्यताय. आणि आता आयच्यो कोंकणी खबरो विस्तारान. खड्डेमुक्त रस्ते काय रस्ते मुक्त खड्डे. पुराय पर्वरी वाठारात लो क्वालिटी रस्त्यांचे काम उक्ताडार आयला. वचत थंय फोंडकुलां दिश्टी पडटात. पर्वरी चौगम रस्त्यार धोक्याची फोंडकुलां आशिल्ल्यान पर्वरी येरादारी करप्यांनी हुस्को उक्तायला. पावसाक लागून खोल फोंडकुलां लिपल्यात. इबाडिल्ल्या वाठाराक लागून अपघात, वाहनांचे लुकसाण आणि रस्ते बांदपाच्या दर्जांचेर प्रस्न वाडत आसात. पर्वरीत उदरगत जाताच पुणी फोंडकुलां त्या उदरगतीत 4 चांद लायतात वय. पळयात डायलन रॉड्रिगीसाचो रिपोर्ट. खंयच्या तरी चवथी आदी गोंयभर खड्डेमुक्त रस्ते करपाचे आश्वासन मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंतान दिल्ले. पूण ती खंयच्या वर्साची चवथ तें मात अजून कोणाकच कळूंक ना. पुराय राज्यात खड्डेमुक्त रस्ते जावं वा ना जावं, पूण रस्ते मुक्त खड्डे आसात. साबार अपघात जाल्यात. फोंडकुलां चुकोवपाक गेल्ले कडेन कितल्याशाच जाणांनी आपले जीव वगडायल्यात. पूण अजून मेरेन सरकार जागी कित्याक जायना अशेंच बळी वचत रावतले गोंयकारांनी जाप मागल्या. पर्वरी आदीच फ्लायओव्हराचे बांदकाम बरेच नेटान चालू आसा. ते भायर पर्यायी रस्त्याची अवतिकाय जाल्या. चौगम रस्त्यार पुराय फोंडकुलां पडल्यात. येरादारी करप्यांचे आनी तांच्या गाड्यांचे बरेच लुकसाण जाता. कितलेशेच अपघात जातात. ह्या अपघातांक जापसालदार कोण? पावस पडच्या पयलीं लोक आपले गाडयेचे काम जे आसता ते सगळे करतात. टायर बदलप, शॉक एब्झॉर्बर हे करप, ते फुडले बुचीस जे आसता ते सगळे सारखे करून पावसा खातीर गाडयो आपल्यो तयार करता. पूण जेन्ना पावसान जेन्ना आपल्यो गाडयो रस्त्यार वयता, आपल्या कामाक वयता, ट्रॅव्हल करता आसतना तांकां म्हाज्या फाटल्यान जो नजारो दिसता तुमकां तो सगळ्यांक सफर करचें पडटा. सद्याक आमी चौगम रोड स्टार्ट जाता कोकेरो कडल्यान, जो म्हाज्या फाटल्यान जो रोड वयता तो सारको चौगम रोडाक कनेक्ट जाता. थंयसर आमी आसा. म्हाज्या फाटल्यान तुमी पळोवंक शकता जे पोटोलो केदो व्हडलो पडलेलो आसा. हांगासर ट्रॅफिक कितलो कंजेशन जाता. पयलींच पर्वरी फ्लायओव्हराचें काम चालू आहा, फूल स्विंगान चालू आसा. ते खातीर सगळे रोड जे आहा ते बंद आहा. कोकेरो कडल्यान थंयसरल्यान गाडयो सोडना म्हापशा वचपाक. चौगम रोडांसूनच तांकां जो सोर्स आहा तो वयचो पडटा. आनी एक इशू पळयत जाल्यार म्हणटा ते हांगासर समज ते पोटोल एवॉयड करपाक लागून लोक हांगासर लेन शिफ्टिंग करता, लेन आपली चेंज करता आनी हांगासर फुडें कंजेशन आमकां दिसून येता. तशेंच आमगे तुमकां फुडें सुद्दां दाखयतले की 2 जागे जे आसा कॅफे बसलेच्या फुडल्यान सुद्दां तशेंच सेम तरेचे पोटोल पडला. तुमकां फुडें वचोन तुमकां दाखयता. गोवा 365 खातीर डायलन रॉड्रिगीस, गौतमी गांवकार आणि वैष्णवी साळगांवकार. गोयचे फामाद म्हापशेचे नुस्तें मार्केट एका काळार बरेच गाजताले. थंय नुस्तें बरें ताज्जे फडफडीत मेळटा म्हण. आतां हो बाजार कोयर घाणी घुट्टांनी आनी गुटखा पानां खावन काडलेली चित्रां. ही सुवात नितळ करपाची जापसालदारकी कोणाची? संबंधितांनी हाचेर दखल कित्याक घेवंक ना? पळयात नितीक्षा गांवकाराचो रिपोर्ट. म्हापशेचे नुस्त्याचे मार्केट बरेच फामाद आसा. फकत म्हापशेचेच लोक मार्केटात नुस्तें व्हरपाक येना जाल्यार कुशीकच्या वाठारांतले लोक सुद्दां म्हापशेच्या नुस्त्याच्या मार्केटात मुद्दम नुस्तें व्हरपाक येता. कित्याक तर ह्या मार्केटात ताजें आनी फडफडीत नुस्तें मेळटा अशें सगळ्यांक खबर आसा.
पूण आयज जर आमी ह्या मार्केटाची परिस्थिती पळयशात जाल्यार ती इतली वायट आसा. ह्या मार्केटान जर आमी आयज एंट्री मारशात जाल्यार वयतात थंय आमकां बुरशेपणां दिश्टी पडटा. आमकां सगळ्यांक खबर आसा हांगा तर कितलेशे जे नुस्तेकार आसा हे नुस्तें घेवन बसता आनी खंय तरी आयज हे मार्केट जे आसा प्रॉपर मेंटेन करपाची गरज आशिल्ली. पूण आयज आमकां अशी परिस्थिती ह्या मार्केटान पळोवपाक मेळना. जेन्ना आमी ह्या मार्केटाचे वयर जे मटन शॉप्स आसा हांगासरल्यान जे स्टॅरकेस आमी वयर वयता तेन्ना थंय जर आमी पळयशे जाल्यार गुटखा खावन थुकलेले आमकां भिंतीचे नकाशे पळोवपाक मेळटा. तशेंच वयता थंय फकत कोयर आनी कोयराच्यो राशी हांगा आमकां दिश्टी पडटा. खंय तरी संबंदीत यंत्रणेन हाचेर आयज लक्ष दिवपाची गरज आशिल्ली. कारण म्हापशेचे हे फामाद अशें नुस्त्याचें मार्केट हे आयज खंय तरी मेंटेन जावपाची गरज आशिल्ली. पूण अशी परिस्थिती आयज आमकां ह्या मार्केटान दिसना. तशेंच संबंदीत यंत्रणेन आयज इनिशिएटीव घेवन हें मार्केट खंय तरी आयज मेंटेन करपाची गरज आसा. लोक जेन्ना हांगा येता तेन्ना तांकां ह्या बुरशेपणाचें दर्शन घेवन फुडें वचचें पडटा. तशेंच जेन्ना आमी मार्केटाच्या भायर जर पळयशात जे आमकां नुस्तें कटींग करता थंय सुद्दां आमकां बुरशेपणां दिश्टी पडटा. तशेंच जेन्ना लोक गाडयो ज्यो मार्केटाच्या भायर पार्क करता थंय सुद्दां आमकां बुरशेपणां दिश्टी पडटा. सो ऑथॉरिटी कडेन मागणी आसा की जाता तितल्या बेगिना हे जे आमचे म्हापशेचे फामाद नुस्त्याचें मार्केट आसा खंय तरी आयज मेंटेन करपाची गरज आसा. हे फिश मार्केट आमचे म्हापशान फेमस सारखे म्हणजे आमच्या म्हापशाचे आख्खे मार्केटच फेमस म्हटल्यार उपकारता. पण दुर्दशा आमची कितें जाल्या की परिस्थिती अशी जाल्या की आमच्या मार्केटाचे सध्या दुर्दशा जाल्ली आहा. तूं आतां नुस्तें घेवन बसता पळय थंयसर ते एक टायल घातल्या ते स्लिपरी आहा थंयसर लोक पडटा तितूंतल्या तितूर हे नुस्त्याचे उदक वयता थंयच्यान ते उदीक बरोबर वयपाक थंय ड्रेनेज सारकी ना तितूर हेंचें नुस्तें पडटा बारीक तेजेर ते चिड्डाल्ले आसता पांयांनी बी तेजेर लोक स्लीप जाता. आनी मेन सांगचें म्हटल्यार आतां वयर चिकन शॉपां दिल्या पयलीं सकयल आसली ती सगळी शिफ्ट केली हांगातली काडली हांगासर फक्त बीफ बी तेंकांच दिला आनी ती वयर शिफ्ट केला आनी वयर शिफ्ट केला ती तूं स्टेप्स पयलीं वयर चडटा पळय थंयसर आख्ख्या भिंतीक एक डिझायन केल्लो आहा. म्हाका दिसता तो टायल्स कंपनीचे काय हांगासले कोणे केल्या ते आमी नको पण डिझायन म्हणजे असो डिझायन तुका खंय कंपनी सुद्दां करूं शकता ना की असो डिझायन येयला. ती डिझायन म्हणटात हे सगळे आमचे लोकल लोक आहात पळय तेंच्यांनी ती गुटखा बी खावन ते पिचकारी मारली आहा तो डिझायन तो म्हाका तो कंपनी कडेन सुद्दां डिझायन जावचो ना. पण हेजेर हांव कितें म्हणटा हेच्या फावटी आमी एक दोनदा बायट दिल्ली हेजेर थंयसरूच आनी सायडीक आतां पळय थंय लिफ्टी जे जागो आहा ते लिफ्टीचे थंय सामान हाडून दिला ती केन्ना कितली वर्सां जाली दिसता उडयल्या. म्हणजे हो पयसो आमच्या लोकांचो गरिबांचो पयसो टॅक्स पेयर आमी फारीक करता पळय तेंचो पयसो हे विलेवाट लायता अशें हेंच्या बोल्सांतलो काय वचना हेंका फक्त हेंका वयल्यान पयशे येतात ही पाकिटां येता पळय ती हेंका येता. म्हणून ही आमची परिस्थिती आनी हेजेर आमच्या म्हापशाकार कोण उलोवंकूय वचना. पंचायतीन कॅमेरा लायल्ले आहात ल्हान पंचायती ह्यो आनी आमची म्हापशाची येदी व्हडली म्युन्सिपाल्टी हे नांव थोडो येना पण सादें हेंका त्या स्पॉटार कॅमेरा लावपाक हे अजून एप्रुवल जावंक ना. हेच सांग की तुमकां जाय पळय तेन्ना तुमी रातोरात बरें चेंज करून हे करता तुमकां जाय ते घेता आनी हे लावपाक हितूर तेका लागून हांव सांगता आतां गुटखा हेजेर बंदी कित्याक हाडिना न्ही. हांव ते सगळे विशय हाडटालो हे मार्केट फिश मार्केटा कडेन न्हू आमचे बाप्पा नाटेकार पळय शॉप आहा थंयसर आमी 54 शॉपां दिल्ली आनी ती 54 शॉपां दिले थंय तर वचून पयशे अक्षरशः ड्रग्साचे लोक थंय रातचे येतात हे करपाक इवन बॉटल आनी वयर ते स्टेर केची कडेन वचपाक एकदम मेस आहा. हांवें वेळोवेळी खूब फाटीं मान्सुनान हो सब्जेक्ट काडीत आसलो पूण कांयच जावना. आतां तूं हांगा म्हणटा फीश मार्केटा कडेन नो डावट फीश मार्केटा कडेन आमी चिकन आनी मटन आहा पळय न्हू तेजी भितरलीं शॉपां आहा पळय थंयसर सगळे लोक मुततात हे करतात आनी एकदम अशी अनहायजेनीक जाला. आमी खावपाची वस्त म्हणटा हायजेनीक आसूंक जाय हेचेरूय लक्ष ना. आतां केन्ना ना आतां म्हाका दिसता आयज आमी बायट दिली जावं आमची एडमिनिस्ट्रेटर आहा ती हेतून पर्सनली लक्ष घालून करतली. म्हापसा मार्केटानूय फाटले चॉकअप जालो पण मेन गटर आहा ते काडूंकच ना. आनी मेन गटर बाबा युनियन फार्मासी टू अप टू डायरेक्ट वयता आमच्या म्हापसा अर्बन बँक तो त्या मेन नालाक वयता तो काडूंकच ना. तो न काडल्या कारण उदीक सगळे मार्केटान वचूंक लागले न्हू हे पळयत ना आमगे. गोवा 365 खातीर नितीक्षा गांवकार, गौतमी गांवकार आनी ओमकार देशप्रभू.
घेऊया एक लहानसो विसव. विसवा उपरांत येवकार पळोवया फुडल्यो खबरो. एके वटेन मेघा प्रकल्पाक विरोध जायत आसा जाल्यार दुसरे वटेन मेघा प्रकल्पाच्या नांवान झाडां कापपाचो नेट पळोवपाक मेळटा. दावंड्या येवपी मेघा प्रकल्पाच्या विरोधात आता थळावे मुखार आयल्यात. ह्या बेकायदेशीर कामांचो निषेध तांणी केलो. सुमार 64 झाडां तोडपाचे आशिल्ले खंय थळाव्यांनी सध्या काम अडयले. मजगती थळावो आमदार गोंय सांबाळपाची घोषणा करता, पूण पयलीं तुजो वाडो सांबाळ अशें म्हणत थळाव्यांनी पोटतिडक लेगीत उक्तायली. आज आमी हिंगा दोंडीकार एकठांय जाले. हे आनीक प्रॉपर्टींकू आनी कन्स्ट्रक्शन कितें तरी येवपा आहा ते आमकां आजून खबर ना. हिंग सकाळ हुण येयल्यारू माड कातोताय. माड कातरपाक कोण परमिशन दिल काय म्हणून चाल्यारू तेणें परमिशन दाखयलां की फॉरेस्ट डिपार्टमेंटान तांकां 35 माड कातरू परमिशन दिलो आहा. ते परमिशन तेम कित कोण दिलां कित्या दिलां ते आमकां कांय खबर ना. हिंग कितें येवपा आहा तेंय आमकां कांय खबर ना. हिंग सद्या एक्सेस ना. एक रस्तो तेमी शेत पुरोवन हिंगा रस्तो केलो आहा. तो रस्त्याचो ऑलरेडी केस चालू आहा की तो इलिगल म्हणून. आनी आतां आमकां खबर ना हिंग कितें येवपा आहा ते. जेन्ना हांगा एक प्रोजेक्ट येता दोंडे हांगा अंबाजी बिहायंड प्रेझेंटेशन स्कूल आनी तेन्ना ते प्रोजेक्ट येता ते हांवें तो रस्तो बंद केल्लो कित्याक ते प्रोजेक्टाक रस्तो ना, खंयच्यानूय रस्तो ना. आनी आमच्या शेतांतल्यान तांणी इल्लीगल रस्तो बांदला जेईगे. पूण ते कोण ते दाखयना कोणें बांदलो ते म्हाका कांय खबर ना आनी आमकां कांय एप्रोच जाली ना ते. आनी तो रस्तो इल्लीगल आनी म्हजी शेताचो एक 1000 हें आसा शेताचो कुडको आसा. एक मेगा प्रोजेक्टाक लागून आमी सगळीं दोंडेकार झगडटात आनी त्या प्रोजेक्टा वयर आमी जायते इलिगलिटीज चोयल्याय. आनीक आतां प्रेझेंट आयच्या दिसाक दवंड्यात आनी एक दुसरो प्रोजेक्ट येता. आमकां सडनली सकाळीं कळ्ळां माड बी जायते कातोल्यात. म्हणटकूच हे सगळे इलिगल इतले चलता आसतना मेन म्हणटा ते इलिगली हिंगा एक्सेस ना. रोड म्हणटा तो मातसो ना. 5-6 जाण शेतकार लागताय. हे 5 शेतकारांनी ह्यो रोड जेन्ना तेणी स्टार्ट केलो तेन्ना तेजेर ऑब्जेक्शन घायलोय. आनीक आज इतले चलता आसतना आमचे लोकल MLA कितें पळयता म्हणून आमकां कांय समजना. फाटीं एक बायट आयलो लोकल MLAचो. एक पेट्रोल पंप हुंच्यान पास जातालो. तो पेट्रोल पंप ताका STPD येयल्यान कोण येयल हूंय सडनली हो एक मनशाचेर ट्रान्सफर कोत्ताय म्हणून. पयलो एक मेगा प्रोजेक्ट आमी ताका विचारलो तेन्ना तेणें आमकां जबाब दिलो आमकां कांयच खबर ना. खंयचोय प्रोजेक्ट तेजे कॉन्स्टिट्युएन्सीन पास जाताना आज हांव ताका सांगता ताका फायल गेले शिवाय केन्नाच एप्रूव जायना. आज दुसरो प्रोजेक्टाक वचोय आमी सगळो लोक एकठांय जावन बॉम्ब मारतात आनी ही फायल तेजे बरें गेल्या हें कन्फर्म आहा. तो सोजमोता आपुणूच शाणो म्हूण ही फायल तेजे बरें गेल्या आनी एप्रूव जाल्या. आनी आज फॉरेस्टाचें म्हाका जायतें पडटा. एक प्रॉपर्टी फुल्ली डेव्हलप जाली उपरांत प्रॉपर्टीचे आख्खेच कन्स्ट्रक्शन लायसन आनी सगळे अटॅच केल्या उपरांत फॉरेस्ट डिपार्टमेंट जी कन्स्ट्रक्शनाक झाडां लागतात ती कातरूंक लायसन्स दिता. आज 64 सुमार हिंगा झाडां कातरूंक एप्रोच जाल्ले तोडबो कातोले आनी आमी ताका आतां अडायले. सो आज एकूच हांव म्हणूंक सोदतां ज्युडिशरी म्हणटा ती इंडियेची आनी तशीच गोंयची प्रत्येक एक MLAच्या हातीन आहा. लॉ एंड ऑर्डर म्हणटाय ते आनी नाच ते आपणा हातीन दवरताय आनी वच फुडें म्हणटाय. आज हें घडलां देखून हें आमकां पोटा बुकेचेर आहाय आतां 2 वर जाले. सो आतां आमी हिंगा स्टॉप केला आनी आमी हेजे फुडें आनीकूय 2 प्रोजेक्ट येवपाय ऑल ओवर टोटल 4. आमी सगळ्या प्रोजेक्टाचेर आमचें ऑब्जेक्शन हाडटले. म्हाका इतलें हुशालकाय भोगोता फातोड्डा MLA तो आख्या गोंया भोंवन सांगो सोदिता आपण गोंय गोंयकार आनी गोंयकारपण म्हूण सांगो सोदिता न्हू. गोंय सांबाळटो म्हूण. अरे तूं गोंय सांबाळटो जाल्यार पयलीं तुगे वाड सांबाळ. वाड्या उपरांत तूं खूंय वचपाय थिंग वच आनी सांबाळ. तूं फकत लोकां हेंच बंडल म्हूण दाखय नाका. तो एक प्रोजेक्ट हाडायते थिंगा ते काडोवपा लागले 3 म्हयने जाताय थिंगाय कित काय म्हणून तो अजून बंद जायनासतना सेकंड प्रोजेक्ट स्टार्ट करपाक लागले. हां मातशें तें अक्कल ना तुका. तूं म्हणटा पूण आख्खें गोंय सांबाळटो म्हूण आख्खें CM जाल जाल्यार फकत तूं घरा मुखल्यार तुका सांबाळपाक ना तूं आनी गोंय कितें सांबाळटो रे. समज तुका हितू गोंयच पळो आहा जाल्यार पयलो प्रोजेक्ट दोंड्या प्रोजेक्ट आयलो तो 300 GHD बिल्डर जालो तो पयलीं स्क्रॅप कर आनी लोकांक दाखय बाबा कोण स्क्रॅप केलो म्हूण. फकत त्या व्हिडियोचेर
सांगिल्लें आपण हें केलें तें केलें म्हण तें असो आम घेवन बसपा न्हय काय आम धोंड्याले लोक मातशे तरी हुशार काय म्हण त्या कळटा तुका गोडे तुका आख्या गोंया गोडे दिसत आसतले लोक आयकत म्हणून आम आयकपा न्हय हें तुगे भंडोलां तुका समज दिसता बाबा हो रे आपण धोंडेकार म्हण न्हू जाल्यार प्रोजेक्ट तुवें गायले न्हू जाल्यार हे स्क्रॅप करून दाखय आमकां तेजो आम मानतले बाबा तूं खरें धोंडेकार म्हूण सगळे म्हाका खबर आसचे अशें ना, पूण माड मार नाकात. तुम्ही आमकां सांगात, आमी उखलून बऱ्या जाग्यार प्लांट करतले, अशें उतर थळाव्या आमदारान दिला. आयकात ताका. माड म्हणटा तो अजून बीजेपी तोंड कशें ट्रीट करता. प्रोजेक्ट प्रोपोनंट कोण कितें म्हाका कांय खबर ना, केन्ना तांणी एप्रूव केला तो, आनी जे भशेन हांगा चलता ताजेर तूं कळटलें सगळें म्हाका खबर आसचें म्हणून ना. आतां माड कोणें मारचो न्ही, जाता जाल्यार तो माड ट्रान्सप्लांट करचो आनी हो पावस पडटा तातूंत तो जितो उरूंक शकता. आमी एक्चुली माड ट्रान्सप्लांट करपाक भरमसाट पयशे मोडटात. आमी जो कोकोनट एव्हेन्यू करता ते फुल्ली ग्रोन कोकोनट ट्रीज हाडून आमी ट्रान्सप्लांट करतात. थोडे उरतात थोडे मरतात, पुणून एटेम्प्ट करपाक जाय. हांव मागता सगळ्या कडेन, चड करून फातोड्डेकारा कडेन, कोणाकूय माड मारूंक जाय अनलेस तो माड सामको तिरकट जाला आनी तुजे तकलेर पडपाचो आहा जाल्यार तो सोडून माड मारूं नाकात. तुमी आमकां सांगात, आमी तो माड उखलून व्हरून खंय बरे जाग्यार आमी तो प्लांट करतात. दुसरें, असले प्रोजेक्ट जे कोणाक कळनासतना येता, हाका हांव लेटर बरयतलो, म्युनिसिपालिटीकूय सांगतलो, SPDAकूय सांगतलो की ह्या गोंदांत प्रोजेक्ट एप्रुवलान दिवं नाकात, मातशें रावा सुशेगाद. बिकॉज नाव पावस पडटा, पावसान कोणाक खबर ना, लोकांक तुमी उचांबळ करतात. ते बावडे आमचे गांव भाव सत्री घेवन उबे रावन एक प्रोजेक्ट आमी बंद केलो, दुसरो आयलो अशें तांकां दिसता. हें लोकांक उगीच उचांबळ करूं नाकात. लोकांक सुशेगाद रावली, पावस पडटा तो पडूनी. हे प्रोजेक्टाक म्हजे ओपोज आहा. गोंयांत कॅरींग कॅपेसिटीचो इश्यू आहा आनी त्या एरियेचें डेमोग्राफी आनी जें सगळें कितें आसा तें एक डेलिकेट इश्यू आहा. थंय उगीच व्हडले व्हडले एप्रुवलां दिवची न्ही, हें हांवूय म्हणटा. गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत, मनीषा जाधव आनी सानिका नागवेकर. फाटल्या 7 ते 8 म्हयन्यां सावन चोडणा आनी मयेच्या लोकांक रोरो फेरी बोटीची विश्वासपात्र सेवा नाशिल्ल्यान दिसपट्ट्या त्रासांक तोंड दिवचें पडटा. दिवाडे नवी फेरी घालपाचे आसा खंय, आनी तिवूय बी फ्री अशें मुखेलमंत्र्यान सांगला. हाचेर गोवा फॉरवर्ड पक्षान आतां सरकारान ह्या प्रस्नाकडेन आड नदर करून आश्वासनां पुराय करूंक ना असो आरोप करून प्रवाशांचेर जावपी असुविधांचेर भर दिलो. 8 दिसांचो अल्टिमेटम दिवन ही समस्या जाग्यार घालपाची मागणी केल्या. दिवाडे लोकांक फुकट फेरीबोटीची सेवा कित्याक मेळटली? मयेच्यान येवपी लोकांक अजूनय 30 रुपया भाडें कित्याक दिवचें पडटा? असो प्रस्न पक्षान मांडलो. मुखेलमंत्री आनी मयेच्या आमदारान भाडें उणें करतले अशें आश्वासन दिल्लें, पूण तें उतर लेगीत पुराय जावंक ना. गोवा फॉरवर्ड पक्षान आरोप केलो. दिवाडी आनी ती दिवाडची फेरी थंय रोरो फेरी घालपाची आसा. थंयसर तेणे एक अनाउन्समेंट केलें की थंयसरच्या लोकल लोकांक जे पळय ट्रॅव्हल करतले ते फेरयेंच्यान तांकां तो फ्री ऑफ चार्जीस दितलो म्हणून. ह्यो फ्री ऑफ चार्जीस करून घेवपाक कोणाचो वांटो आसा आनी कितें आसा पळय तेजें खरेंच हांव अभिनंदन करता. कारण थंयसर लोकल आमदारान केलें आसतलें. म्हणजे आमच्या आमदाराचें जे कितें सांगूंक जावपा तें आमचे हांगा जे लोकल जे आसा किंवा गोवा फॉरवर्ड पक्षाचे जो प्रेसिडेंट आसा आमचो मया ब्लॉकाचो तो तुमकां सांगतलो. पण हांव इकेच आयज सांगूंक सोदता की लोकल ह्या आमचे जे कार्यकर्ते आसा किंवा जे पळय एफेक्टेड लोक जे आसा पळय ताका तुमच्या बरोबर ते शेअर करतले. तांकां कितें एक्सपिरियन्स आसा आनी हे पयलींचो कितें एक्सपिरियन्स आसा पळय जो पळय आश्वासनां दिल्ली, सीएमान दिल्ली, कन्सर्न मिनिस्टरान दिल्ली, कन्सर्न आमचो जो लोकल आमदारान जे आसा पळय 2-2, 4-4 मिटिंगे घेवन पळय दिल्लेले पळय तेंचेर सविस्तर तुमकां ते ब्रीफ करतले. म्हणजे आतां रोरो फेरी सदांच रडत आसा ते बरोबर आसा आनी आमकां खूब रोरोचे त्रास जावपाक लागले आतां. तुम्ही हांगा पळयता एक 15 दीस पयलीं रिवर नॅव्हिगेशन डिपार्टमेंटाचे भोसले बाबान एक मेसेज घातली की द्वारका फेरीबोट सर्विसिंगान गेल्या म्हणून. 4 दिसांनी येतली म्हणून. आतां 8-10 दीस जाले ती फेरीबोट ना आनी सकाळचे आमकां हांगा अशे त्रास भोगचे पडटा. हांगा ह्या रुटाचेर चोडणा गांवचे तशेंच मया बिचोले साखळेच्यान लोक आमी ट्रॅव्हल करता. प्रत्येक लोकांक हांगा सकाळचे त्रास जाता. हांगा वरांची वरां लोक लायनीक उरता. आमचो डिमांड पयलीं कितें आसलो की आमकां तो फेर जो आसा तो होंगे करपाचो आसलो, तो काय अजून जावंक ना. आमचो फ्लायटींचो पेट आसा तुमकां दिवाडेक आज सीएमान अनाउन्स केलें की तांकां त्या लोकांक फेरी सर्वीस फ्री, रोरो फेरी सर्वीस फ्री म्हणून. हें आमकां कित्याक जायना? आमी भेटावले न्हू
आमी जेन्ना सीएमाक मेळ्ळे आमकां सीएमान सांगलें तुमची फेरी फेर आमी रोल बॅक करता म्हणून आमी मुखेल रोल बॅक करून दिया आमकां फक्त ते फुकट नाका तुमकां धाडटा तरी करा ते काय अजून जायना सर्वीस सारकी ना मेन म्हटल्यार ह्यो राष्ट्रीय फेरीबोटी आसा हेंचो विशय गांभीर्यान घेवपाची गरज आसा आतां ह्यो ज्यो राष्ट्रीय फेरी आसात ते सगळे सामके मातले खरेंच मातले कारण हे तेंच्यांनी सर्वीस सारकी दी जाल्यार रोड फेरीची गरजूच आसची ना आमकां पूण हे सर्वीस आमकां सारकी दिना अशें करून येयला की तेंचे जे चलना म्हणजे कुठलीच मार्गान कितें चलना हे आमी उजवाडाक हाडटले ह्या फेरीच्या स्टाफांक एक्सपोज करतले आमकां 2-3 दीस टायम दियात हे आमी एक्सपोज करपाचे वीथ प्रूफ आनी वीथ फोटोग्राफ सगळे आमचे डेटा मेळ्ळो आसा आमकां 3 फेरीबोटी एक्स्ट्रा मागलेली सांच्या टायमार फक्त 2 रोड आनी फक्त ते 2 रस्ते चलता सो आमचे डिमांड जे आसा ते केन्नाच फुलफील जायना केन्ना केन्ना अशें दिसता की आमचो आमदार खंय तरी कितें पडटा आमच्या आमदाराक ती कॅपॅसिटी ना आमच्या आमदाराक तपासतात ना की ह्या सरकारा कडेन झगडून कारण ती सरकार आसा झगडपाची गरजूच ना पूण ते करून हाडून आमच्या लोकांक सर्विसीस दिल्यो ह्यो तूं कित्याक दिना अशें दिसता की तूं जर दिवाळी फुकट फेरी येवंक शकता जाल्यार आमकां कित्याक ना हो प्रश्न सरळ आमदाराक विचारता पूण विचारता आसतना हेंय सांगता की आमकां जे त्रास जाता ते फुडल्या 2 दिसांक तर कंप्लीट सॉल्व जावपाक जाय जी फेरी सर्विसींगाक गेल्या ती कितें जालें तें आमकां कळलेलें ना आमकां हो त्रास जाता आनी ते तुमी आमकां आमचे सोल्युशन दिवपाक जाय ना जाल्यार आमकां हो फेरी धक्को बंद करचो पडटलो दुसरी गजाल हांगाचे ट्रॅफिक कन्सिडंट जाता एकदाच तेन्ना तांकां पंचायत बॉडी केली आमदार येता म्हणून हांगा मिटींग घेतली हांगा पार्किंग फेरी करूया हें करूया तें करूया अजून मेरेन कांयच ना हांगा सगळ्यांचे त्रास आसा आमी भोगतात पंचायत मंडळ भोगिना तांकां हांगा पडलेंच ना कोणाचें ते फक्त हांगा दूध मेळी दिवपाक वेळाच आसता ते म्हणजे ते कशें आसा संगीत खुर्ची खेळटा एक वर्स हो एक वर्स तो एक वर्स तो आनी तेच्या पलीकडे कांयच करिना हांव तेंचे कडेन मागता तेंच्यांनी हांगा लक्ष घालून ह्या फेरी जाग्याचेर लक्ष घालून हांगाची पार्किंग सुविधा हांगाचो बस स्टँड शेड आसा तो ताचेर हांगाचो कचरो सगळो उडयल्लो आसा जावं कितें डॅबिंग उडयल्ले आसा त्यो हांगाच्यान जाता इतले बेगीन एका विका भितर हे क्लियर जावपाक जाय ना जाल्यार हेजेर खर आवाज जातलो जेन्ना जेन्ना आमदाराक कोण वचून मेळटा तो फक्त आयकता हेजेर एक्शन कांयच घेयना फक्त एकूच केलें की आमकां त्या वेळार जेन्ना रोड फेरी चालू जाली रोल बॅक करूया म्हणून ताका अंदाज येयलो की हांगा एक मोटें एज्युकेशन जातलें म्हणून आनी तें जावपाचें आसलें तेणें फक्त तें एज्युकेशन जावपाक जायना म्हणून आमकां आपूण हाडलें आनी आमकां सीएमा कडेन व्हेलें आमकां अशें दिसता की आमकां पिशान काडलें थंय सो तेजें लक्षच ना हांगा लक्ष घालीत ना तो ताका फक्त तो वोटिंगा टायमार हांगा येतलो इलेक्शन टायमार हांगा येतलो आमदारान फोटिंग कोणा केली खंय दिता आतां जेन्ना तूं आमकां एश्युरन्स दिता आनी एश्युरन्स तें वर्सभर जायना जाल्यार फोटिंग म्हणत न्हू फेरीबोटी पॉइंटाचेर पार्किंगेची अराजक चालू आशिल्ल्यानय पक्षान हुस्को उक्तायला आणि दिसपट्ट्या येरादारी करप्यां खातीर परिस्थिती चडांत चड कठीण जाले अशेंय सांगले रोरो फेरीबोटीची योग्य सेवा परतून सुरू जाली ना पार्किंगाचे प्रस्न सुटावे जावंक नात जाल्यार मयेच्या लोकांसयत आंदोलन करतले 1 सप्तकाचो अल्टिमेटम जारी करून गोवा फॉरवर्ड पक्षान शिटकावणी दिल्या सरकारान खर कारवाय करपाक जाय लोकांक अपुराय आश्वासनां दिवं नाकात तर फावो तसो मार्ग दियात गोवा फॉरवर्ड पक्षान सरकाराक आवाहन दिले दिवार आयलंडाच्यो लोकांच्यो डिफिकल्टीज आसा म्हाका खबर आहा की मेन डिफिकल्टी फेरीबोट आसा थोड्या दिसाच्या भितर तुमची रोरो फेरी येवपाची आसा ती रोरो फेरी आमी जाता तितके बेगीन सुरवात करतले आमदाराची रिक्वेस्ट आसा की तुमकां फ्री ऑफ कॉस्ट फेरीबोट दिवपाक जाय प्रोसेस सुरू आसा तुमकां पास सिस्टम दिता तुमी पास दाखोवपाचो आनी फ्री ऑफ कॉस्ट वचपाचें एकदा प्रोसेस कंप्लीट जातलो कारण म्हाका खबर आसा कारण इट इज तुमकां जर कायम यो वच करूंक जाय आसत 2 व्हिलर आसत किंवा 4 व्हिलर आसत फ्री ऑफ कॉस्ट वचूंक जाय विदीन अ मंथ आमी प्रोसेस कंप्लीट करता आनी सगळ्या जाणांक टुरिस्ट येता तांकां पयशे पे करूं न्ही तांकां फुकट नाका गोवा 365 खातीर डायलन रॉड्रिगीस गौतमी गांवकार आनी सानिका नागवेकार परतून घेऊया एक व्यावसायिक विसव सप्तकाच्या शेवटाक पावसाचो नेट चालूच आसतलो 9 जुलै मेरेन येल्लो अलर्ट लागू आसतलो कांय सुवातांनी व्हड प्रमाणात पावस वादळी वारे घोळपाची शक्यताय हवामान विभागान दिला फुडल्या 2 ते 3 दिसात पावस आनी खर जातलो गोंयांत फाटल्या 24 वरांत पावसाची परिस्थिती सामान्य उरल्या चडशा सुवातांनी हलको तो मध्यम पावस पडलो पूण एकसुरे वाठारांनी व्हड पावसाची नोंद लेगीत जाल्या खर वारे घोळपाची शक्यताय आशिल्ल्यान खासा जतनाय घेवपाचो सल्लो आयएमडीन दिला
जाल्यार येता त्या 24 वरांत राज्यभर मध्यम तो ओटंगराचो पावस पडपाची शक्यताय आसा. तापमानात वाड जातली. शेनवारचे चडावत आनी उणें तापमान 35 ते 25 डिग्री सेल्सियसा मजगती आसतले. नुस्तेमारांक खासा शिटकावणी दिल्या. 9 जुलय मेरेन येल्लो अलर्ट, व्हड पावसाची शक्यताय. वादळी वारे घोळटले, घेवची खासा जतनाय. दमट परिस्थिती उरतली तिगून. तापमानात वाड, तापमान 35 डिग्री ते 25 डिग्री सेल्सियस. नुस्तेमारांक शिटकावणी. ब्युरो रिपोर्ट गोवा 365. गोवा 365च्या हेच्यो कोंकणी खबरो हांगाच सोंपतात. ह्यो खबरो तुमकां www.goa365.tv हे आमचे वेबसायटीर पळोवपाक मेळटल्यो. ते भायर फॉलो करात आमचो फेसबूक आनी ट्विटर अकाउंट. मेळुया परत पळोवपाक गोवा 365. मोग आसता.